कीर्तन 89. दाविदाकडे देवान केल्लो करार. सर्वेस्पराचे उपकार हांव ससनाक गायतलो. संततेचे संततेक तुझे विश्वासीपण परगडतलो. हांव उसारता तुजो मोग ससनाक तकता. सरकार तुझे विश्वासीपण तीर करून दवरलाय. तुवें म्हळाय, हांवें विंचून काडलेल्याकडे हांवें एक करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपोतो दिला. तुजो वंश हांवें ससनाक थीर केला. सगळ्या संतते पर्यंत तुझे शिवासन स्थापीत केला. सर्वेस्परा आकाश तुझी विस्मिता परगडता आनी भक्तांची सभा तुझे विश्वासीपण. खूप वयर सर्वेस्परा सारको कोण आसा? देवाच्या पुतांमध्ये सर्वेस्परा सारको कोण आसा? भक्ताचे सभेंत देव भिरांकूळ आपणा भोवती असलेल्या सोमेस्तांक व्हरतो आनी भयंकर. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा तुझे सारको कोण आसा? तू बळवंत, सर्वेस्परा विश्वासीपण तुका वेडो घालता. दर्याचे गर्व तू तुझे सत्तेकाल हाडताय. उसांबल चालली लारां तू थंड करताय. राहाबाक तुवें विधून मस्तिलोय. तुझ्या बलिश्ट भावल्यान तुझ्या वैरींक दुस्पाटायले. आकाश तुझे, पृथ्वी तुझी, संसार आनी तांतू आसा तें सगळें तुवें घडलाय. उत्तर आनी दक्षिण तुवें रचल्याय. ताबोर आनी हेर्मोन संतोषान तुझ्या नांवाची स्तुती करतात. बलिश्ट तुजो बावलो, शक्तिवंत तुजो हात, उबारलेलो आसा तुजो उजवो हात. प्रामाणिकपण आनी नीत तुझ्या शिवासनाची बुन्याद. मोग आनी विश्वासीपण तुझे मुखार चलतात. तुजो जयकार करूंक कळीत असलेली परजा भागी. सर्वेस्परा तुझ्या मुखामोळाच्या उजवाडांत ती चलतली. दिसभर तुझ्या नांवाक लागून ती संतोषतली. तुझ्या नितीवंतपणाक लागून उल्हासतली. तू तांचे शक्तीचो श्रृंगार. तुझे कृपेन आमचे बळ तू वाडयताय. कित्याक आमची डाल सर्वेस्पराकडे आसा. आमचो राय पवित्र देवाच्या हातांत आसा. पूर्वी तुझ्या भक्तांक एका दर्शनांत उलोवन सांगले, एका वीराचेर हांवें मुकुट दवरला. मुझे परजे मदलो विंचून काडलेल्याक हांवें उबारला. म्हजो सेवक दावीद म्हाका मेळ्ळो. म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. म्हजो हात ताका सदांच सांबाळतलो. म्हजो बावलो ताका घट्ट करतलो. खंयचोच दुस्मान ताचेर दाड घालचो ना. खंयचोच नश्ट मनीस ताचेर जैत व्हरचो ना. ताचे मुखार हांव ताच्या दुस्मानाची फूड करतलो. ताचो द्वेश करतल्यांक मारून उडयतलो. म्हजे विश्वासीपण आनी मोग ताका सांबाळटले. म्हज्या नांवान तो जैतेवंत जातलो. दर्याचेर हांव ताचो हात विस्तारायतलो. न्हंयांचेर ताचो उजवो हात. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव, म्हज्या तारानाचे खडप. हांव ताका म्हजो मालगडो पूत करतलो. संवसाराच्या रायामध्ये भोव व्हरतो. ताचे थंय म्हजो विश्वासी मोग ससनाक सांबाळतलो. ताचे कडेन म्हजो करार सदांकाल थीर उरतलो. ताचो वंश हांवें ससनाक स्थापीत केला. आकाश आसा पर्यंत ताचे शिवासन थीर उरतलें. ताचे पूत म्हज्या धर्मशास्त्राचो तिरस्कार करतीत जाल्यार, म्हज्या आज्ञा प्रमाणे चलना जाशीत जाल्यार, म्हजे नियम मोडतीत जाल्यार आनी म्हजे उपादेश पाळीनासता रावशीत जाल्यार, बेतकाठी घेवन हांव तांच्या गुन्यांवांक केस्त लायतलो आनी तांच्या अपराधा खातीर तांचेर जेरबांद मारतलो. पूण म्हजो मोग तांचे वयलो फाटीं काडचो ना. म्हज्या विश्वासीपणाक हांव फटकिरो जावचो ना. म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना. दिल्ले उतर हांव फाटीं काडचो ना. एक फावटी हांवें म्हजे पवित्रायेन सोपोत दिला. दाविदाक हांव केदींच फोट सांगचो ना. ताचो वंश ससनाक तकतलो. ताचे शिवासन म्हजे मुखार सुर्याबरी आसतले. चंद्रा सारके ते ससनाक तकतले. मळबार असलेल्या विश्वासी साक्षी सारके. पूण आतां तुवेंच तुज्या अभिशिक्ताची बेपारवा केल्याय. ताका सोडून दिलाय. तुजो क्रोध ताचेर वतलाय. तुज्या सेवकाकडे केल्लो करार तुवें मोडलाय. ताचो मुकुट धुळींत उडोवन बश्टायलाय. सगल्यो ताच्यो वणटी तुवें कोसलावन घाल्याय. ताच्या कोट्यांचो तुवें नाश केलाय. ते वाटेन वेतात ती सगळीं ताका लुडतात. ताच्या शेजाऱ्यांक तो केबडायांचो माल जाला. ताच्या दुस्मानाचो हात तुवें वयर उबारलाय. ताच्या सर्व वैरींक तुवें संतोष भरीत केल्याय.
ताचे तालवारीची धार तुवें काडल्याय, ताच्या झुजाने तुवें ताका आदार दिवंक नाय. ताचे वैभव तुवें संपयलाय, ताचे शिवासान तुवें धरणेर शेवटिलाय. ताच्या तरणाटपणाचे दीस तुवें मोठवे केल्याय, ताका सगलोस लचेन बुडयलाय. केदना पर्यंत सर्वेस्परा तो लिपोन रावतलोय, सदांकाल केदना पर्यंत तुजो राग उच्या परे चलतलो. मुझे आवक कितले मोठवे मन उगडास दर, निरार्थक शेवटा खातीर तुवें मनशाकळ कित्याक रचले. ससनाक जियेता तो आनी मरण पळेना तो मनीस खंय आसा. पाताळाचे पोदवेंतलो आपणाक निवारूंक कोणाच्यान जायत. सोम्या तुवें तुज्या विश्वासीपणान शपथ घेवन दाविदाक बसयलेले तुज्या मोगाचे उपकार खंय आसात. तुज्या सेवकाची केल्ली निंदा विसर नाका. राष्ट्रांच्यो केबडायो हांव मुच्या काळजांत सोंसतां. तुजे दुस्मान तुज्या सेवकाची निंदा करतात. तुज्या अभिशिक्ताच्या पावलांची ते निंदा करतात. सदैव सावन सर्वेस्पर सदांकाल. आमेन. आमेन. आमेन.